मिनिमम वेज 750 रुपया करात, आयटकाच्या गोय फाट्यान सरकाराकडेन मागला। सरकारी खात्यांतल्या कंत्राती कामगारांक रेगुलर करात, परमनंट कामगारांक दितात तितलोच पगार तांकांय दियात, गोवा आयटकान थाराव पास केल्यात। पणजे आझाद मैदानार आयटकाच्या गोय फाट्यान 1 मे हो संवसारीक कामगार दीस मनयलो। गोयांत कामगारांचे वेतन खूब कमी आसा, मेळटा त्या कंत्राती तत्पुजा पगारान कोणच संवसार चलोवपाक शकना। मार्गाय चड आनी पगार कमी अशे अवस्थेंत गोंयकार दीस सारतात। सरकारान मिनिमम वेज 750 रुपया करची, तशेंच कंत्राटी कामगारांक रेगुलर करचे अश्यो कांय गजाली ताणें सरकारा कडेन मागल्यो। आयकात आयटकाचो फुडारी सुहास नायकाक। कांय रिझोल्युशन्स आमी हांगा एडॉप्ट केल्यात आनी तातूंतल्यान मेन रिझोल्युशन म्हटल्यार सरकारान जी मिनिमम वेज 407 रुपया फायज केल्या इन 2023, दॅट इज नॉट सफिशियंट, बिकॉज 407 रुपयांनी आनी म्हारगाय भत्तो 111 रुपयांनी एक सामान्य मनीस जो कश्ट करता, जो काम करता, जो मेहनतकश आसा, तो आपलो घराबो आनी आपलें कुटुंब सांबाळूंक शकना। आज जर तूं खंयच्या हॉटेलांत गेलो 20-25 रुपया तुका चायेक लागता, जेवणाची थाली घेतली जाल्यार 120 रुपया लागता, ट्रांसपोर्टाचेर तुका 50-50, 100 रुपया वता, आनी तूं जर स्वता मोटरसायकल घेवन येता जाल्यार 100 रुपयाचें पेट्रोल लागता। सो ह्या खर्चान, तुज्या दिसपट्ट्या खर्चानूच तुजे 300 रुपया सुमार चल्ले। सो 300 रुपया गेले जाल्यार उरता कितें? 200 रुपया। त्या 200 रुपयांनी तूं तुजो घराक कितें, घराब्याक कितें खावयतलो, तुज्या फॅमिलीक कितें दितलो, हो आयज लार्जर इशू आसा। घर भाडें आसा, लायटीचीं बिलां आसा, उदकाचीं बिलां आसा, हीं कशीं फारीक करपाची, हो एक मोठो प्रश्न आसा। आनी आमची मागणी आसा सरकारा कडेन की ताबडतोब मिनिमम वेज 750 रुपया जावपाक जाय फॉर अनस्किल्ड कॅटेगरी। आमचो दुसरो ठराव आसा की जे कंत्राटी कामगार आसात गव्हर्मेंट खात्यांनी, कदंबान म्हण, R&D म्हण, इलेक्ट्रिसिटीन म्हण, बाकीच्या हेर खात्यांनी, PWD म्हण, तांकां सरकारान ताबडतोब तांच्या रेगुलर करपाक जाय तांची सर्विसीस। आनी तांकां जे जे परमनंट कामगार आसा, ज्या परमनंट कामगारांक जो पगार मेळटा तो तांकां मेळपाक जाय। आमचो तिसरो ठराव आसा की अनएम्प्लॉयमेंट ज्या तरेन वाडला ह्या देशांत आनी सरकार नव्यो नोकऱ्यो तयार करपाक शकला ना, देर इज नो न्यू जनरेशन ऑफ न्यू एम्प्लॉयमेंट ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज, हंड्रेड्स ऑफ यूथ्स आर कमिंग आउट ऑफ कॉलेजीस एंड युनिवर्सिटीज बट दे आर नॉट गेटिंग एम्प्लॉयमेंट। आमचे भुरगे IT जाल्ले भुरगे गोंयांत तांकां स्कोप ना, तांकां बेंगलोर वयचें पडटा, तांकां हैदराबाद वयचें पडटा। सो दीस इज द ट्रेजिडी, वी हॅव कॉलेजीस बट वी डोंट हॅव द एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज। आमचो आनी एक ठराव आसा की जगांत आनी देशांत सवस्काय आसपाक जाय, केन्नाच ह्या देशांत द्वेष जावपाक जायना, दंगा जावपाक जायना, कम्युनल हार्मोनी आसपाक जाय आनी देशांत सवस्काय येवपाक जाय, देशाची उदरगत जावपाक जाय। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, जवाहर बर्वे आनी भक्तीपय बाळगी।